स्पीकर सर एक स्टेटमेंट हांव करपाक सोदतां आनी माननीय मुखेलमंत्रीन हेजेर म्हाका दिसता एक क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय जे स्पीकर सर wrongful arrest of two nuns sister Preeti Mary and sister Vandana Francis जेन्ना छत्तीसगडान तांकां अरेस्ट केले and they were arrested on a complaint and after that स्पीकर सर आख्खे छत्तीसगड जावं गोंयभर आनी आख्खे देशांत आज ह्या इश्यूचेर एक माहोल तयार जाला कित्याक स्पीकर सर तेंचेर एक क्लेम घायले की फोर्सफुल कन्वर्जन आनी दुसरें तेमी की ह्युमन ट्रॅफिकिंग जाता तेजे नंतर स्पीकर सर केरळाचो बीजेपीचो प्रेसिडेंट जो IT मिनिस्टर आहलो बाब चंद्रशेखर राजीव हेणे स्टेटमेंट केलो मिसअंडरस्टँडिंग जालें आज ज्या पद्दतीन स्पीकर सर म्हाका दिसता द कोर्ट हॅज नोटेड बेल तांकां मेळ्ळ्या बट द कोर्ट नोटेड दॅट दिस वॉज हायली सस्पिशियस हे नॉन स्टेट एक्टर आज ज्या पद्दतीन गोंयांतूय थोडे भोंवता मुखेलमंत्री आज म्हाका दिसता यू हॅव टू मेक अ स्टेटमेंट दॅट वाय द मायनॉरिटी शूड गो टू कोर्ट टू गेट रिलीफ वेन वी हॅव अ गव्हर्मेंट आनी गोंय हे जावपा ना तुवें दखल घेवपाक जाय आमकां तुवें एक अश्युरन्स दी की जे छत्तीसगड पोस्ट पासून जे ट्विटराचेर घायलो तो मागीर विड्रॉ केलो आज जे छत्तीसगड जाला ते गोंय जावपा ना मुखेलमंत्री हेजेर म्हाका दिसता स्पेशली मायनॉरिटीज हॅव टेकन स्टेट ऑफ गोवा स्पीकर सर हांगासर अशा पद्दतीन आमी युनिफॉर्म सिव्हिल कोड फॉलो करपी राज्य आसा अशा पद्दतीन केन्नाच मायनॉरिटीचेर खंयसरूच अन्याय जावंक ना आनी हांव परत एकदां ताका इन्फॉर्म करता की अशा पद्दतीचो अन्याय हो केन्नाच कोणाचेर जावचो ना त्या खातीर बेश्टे वगीच भियोन वचपाची गरज ना हांव जे सांगता पळय भिवपाची गरज ना म्हणून त्या सगळ्या खातीर तू सिलेक्टिवली युनिफॉर्म सिव्हिल कोड म्हणटा तो पुर्तुगेजान हाडलो सिलेक्टिवली तेंगेले जाय ते घेता जाय ते खाता बट यू अश्योर द पीपल ऑफ द स्टेट दॅट सर हांव परत एकदा सांगता जे नाका जाल्लो खंयच्या तरी राज्यांत कितें तरी जाला पळय न्ही ताजो भंय वगीच क्रिएट करपाची गरज ना At the onset, I would like to congratulate the Honorable Chief Minister. आम्ही एक सांकवाळचो एक सेक्रेटरी ऑरविल वालिश म्हणून ताजेर खूब चार्जीस जाल्ले इवन एट्रॉसिटीज ऑफ ST ती एक चार्ज जाल्ली मागीर आनी कसले हॅरेसमेंट विजिलन्स इन्क्वायरी हाडली आनी हांवें मागिल्लें की ताजेर एक्शन जावची म्हणून म्हाका आतां कळ्ळां की ताका सस्पेंड केला ताजें हांव मुखेलमंत्र्याचें कौतुक करता आमी बी प्रोएक्टीव ओपोजिशन आमचें काम आसता हें खंय चुकता तें सांगप आनी बरें केलें जाल्यार बरेंय म्हणप तातूंत कांय वायट जायना स्पीकर सर पूण आनी एक हें सांगतना हांव याद करूंक सोदतां की आनी एक अमृत साकळकर म्हणून रायचो सेक्रेटरी ताजें हांवें तुमकां त्या दिसा नोटिसान हाडिल्लें हो मनीस स्पीकर सर मातसो सायको आपलेच कपडे बिपडे पिंता आनी पयलीं खंय तांचेर केस तयार जाता म्हळ्यार कितें पंचांचेर केस घालता प्रोसिडींग बसीच रिकॉर्ड करता स्पीकर सर असल्या लोकांक एटलीस्ट ट्रान्सफर तरी करा इमिजिएट सर हांव पयल्यान पयली कंप्लेन विजिलन्सा कडेन कितें आसा जाल्यार पळयता इट फॉलो द प्रोसिजर ओके स्टार क्वेश्चन 1 श्री विजय सरदेसाय कालू सरेरा स्पीकर सर स्टार एलबी 1B पर कंप्यूटर ई आन्सर स्पीकर सर हो प्रश्न हा नोकऱ्यांचो OBC खातीर OBC म्हळ्यार कोण ह्यो कम्युनिटी ज्यो सरकार मानता की सोशली आनी एज्युकेशनली डिसएडवांटेज्ड आनी ताजे खातीर तांकां रिजर्वेशन एज्युकेशनान आनी एम्प्लॉयमेंटा खातीर सरकारान दिल्लें आसा सारांश जर करतलो जाल्यार गोंयच्या बहुजन समाजाचो नोकऱ्यांचो हो प्रश्न अमेरिकेक पासून हे रिजर्वेशन म्हणटा तें अफर्मेटिव्ह एक्शन म्हणून एक कन्सेप्ट आसा म्हळ्यार डेव्हलप्ड नेशन्स ऑल्सो फॉलो इट स्पीकर सर हांव डायरेक्ट हो प्रश्नाचे पयले सप्लिमेंटरीचेर आता हो रिजर्वेशन पर्सेंटेज जी आज आसा 27% ती कोणे हाडली ती हाडपाचे बेसीस कितें आशिल्ले आनी सरकार जो फिगर आहा तातूंत सरकार एग्री जाता 27% सारको असो सरकाराक दिसता पळय प्रश्न सादो आहा ही रिजर्वेशन हे कोणे इम्प्लिमेंट केलें म्हळ्यार खंयच्या सरकारान कोणे तें करपाचो बेसीस कितें आशिल्लो आनी तो नंबर जो 27% OBC खातीर रिजर्वेशन आहा तातूंत सरकार एग्री जाता काय डिसएग्री जाता स्पीकर सर OBC रिजर्वेशन हाचे खातीर एक सादारण
27% रिजर्वेशन आसा. ह्या 27% रिजर्वेशन ओबीसी कम्युनिटी म्हणून लिस्टेड जे आसा ते 19 कम्युनिटीज. धनगर आता ताका गवळी धनगर म्हणटात 29 डिसेंबर 2023 पासून पयलीं आमी धनगर म्हणून आसा. कुंभार इन्क्लुडींग क्रिश्चन कुंभार, तेली, शिंपी, क्रिश्चन महार, कलयकार, ब्लॅकस्मिथ, टिनस्मिथ, पागी गाबीत, क्रिश्चन बार्बर, सतरकर, भांडारी नाईक, धोबी, रजक, मडवळ इन्क्लुडींग क्रिश्चन धोबीज, नावी, नाय, नाभिक, नापीत, मालो, कोळी, खारवी, नाथजोगी, गोसावी, चारी आणि तातूंत भितर मेस्ताय, थाकर, कोमरपंत आणि क्रिश्चन रेंडर्स. पूण 2021 परत एक फावटी कोळी आणि खारवीचे आनी एक्सटेन्शन जाले, एक नोटिफिकेशन आयलें. तातूंत भितर मच्छीमारी, दिसरेकार, खारेकार, पिशेराज, जोन्नालेरो, रापणकार, मागकार, मानशेकार, फुटाणीकार, जाळकार, पागी इन्क्लुडींग क्रिश्चन पास्कादोर, तारी, आगरी, तारुकार, होडेकार अश्यो ह्यो पोटजाती आसात मेळून एक ओबीसी समाज. आणि तांचे 2012च्या पयलींसून तांचे एक मागणी आशिल्ली की आमचो 19.5 म्हणजे 19.5 रिजर्वेशन स्पीकर सर तांकां आशिल्ले. स्पीकर सर 19.5 ते एग्री नाशिल्ले, हे सगळे एजिटेशन करताले. आणि ओबीसी समाजाची एक मागणी प्रमुख आशिल्ली की परत एक फावटी आमचे सेन्सस जावचो आणि सेन्ससाच्या नुसार आमी 27% ऑफ पॉप्युलेशन आसा. आणि ताजो मागीर CDPR म्हणटात आनी हो 2012च्या पयलीं सर्वे कॉमेस जाल्लो, पूण तांचे पेमेंट्स थोडेशे अडकून उरिल्ले म्हणून तो पेमेंट 2012च्या पयलीं बंद जाल्लो. 2012 परत एक फावटी आमचे सरकार मनोहर पर्रीकर स्वर्गेस्त तांणी तो परत एक फावटी CDPR केलो. त्या वेळार आमचो मंत्री ह्या हावजान सोशल वेलफेअराचो आशिल्लो तो महादेव नायक. आनीक हांच्या फुडारपणा खाली हो सर्वे जालो. आनीक 2021 जानेवारी 2014 हातून भितर ह्या समाजाक परत एक फावटी एक्सटेंडेड रिजर्वेशन मेळ्ळें ते 27%. म्हणून एक म्हाका दिसता की त्या वेळा वेले सगळ्यांनी ताचो स्विकार केलो. आणि आयज आमी ह्या 27% हाजेर पळयतात. म्हणजे हातून मदीं जे काम करपा खातीर आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे किंवा CDPR आनीक तांचीच एक संस्था आशिल्ली, त्या संस्थेनूय काम केल्लें. आनीक हाचो परिपाक म्हणूनच आयज ह्या समाजाक 27% रिजर्वेशन आयज मेळटा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की आता पहिले जे प्रश्न आसात ताजी उत्तरां मेळिल्ली आसात. स्पीकर सर, मंत्र्यान सांगले सेंटर फॉर डेव्हलपमेंट प्लॅनिंग अँड रिसर्च हे पुणे बेस्ड एजन्सीन सर्वे केली आणि तांकां मेळ्ळें की 3,84,000 लोक तेन्नाचे पॉप्युलेशन ओबीसी आसात. म्हळ्यार ओबीसीचो एक्झॅक्ट पर्सेंटेज 26.26% जाले. ते समअप करून तांणी 27% रिजर्वेशन दिलें. स्पीकर सर, 19 जाती आणि तातून आनी ज्यो मंत्र्यान सांगल्या नव्यो आणि तातून मेनली भंडारी समाज आणि खारवी समाज जे बहुसंख्य आहात, हे सगळे धरून 27%च आसतले गोंयचे आसूंक शकता. स्पीकर सर, मागीर उरिल्ले गोंयकार कोण? उरिल्ले गोंयकार 10% मुस्लीम आसतले, 23% कॅथलीक आसतले, 33% जाले. 33% प्लस 27% कितले जाले? 33% प्लस 27% म्हणजे 60% जाले. मग 40%चा बॅकलॉग उरलो न्ही. स्पीकर सर, एक हे आहा की 12% ट्रायब सर्वे आसा ती सर्वे चुकल्या. 12% ट्रायबल हांव पयल्या प्रश्नाचेर तांचे ताका हे करता, याद करून दिता की इतल्यो जाती 27%च कशें आसूंक शकता? तुम्ही चिंता न्ही, भंडारी समाज म्हणटा तो हिंदू समाजाचो 60% आहा. खारवी समाज म्हणटा तो हांगाच्यान मांडवी जावन सामको व्हडलो समाज आहा. सो इतले सगळे करून ते 27%च कशें आसतले? 19 जाती प्लस मंत्री आनी एक जाती घालता, तातूंत क्रिस्तांव जाती घालता. तो इतले सगळे करून 27%च ते कशें आसतले? हे फिगराचेर तुम्ही परतो विचार करपाक तयार आसा काय म्हणटा हांव.
समाज believes that they have done a mistake. स्पीकर सर, हो पहिलोच सप्लिमेंटरी हा चालू आहा. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान सांगला तशें हो सेन्सस काडलेलो तेन्ना 2012 सुरू केल्लो, अर्दो सेन्सर उरलो, ताच्या नंतर 2014 आमकां पूर्ण फिगर मेळ्ळी. आतां हाची ऑथेंटिसिटी कितें आसा ना आसा हें परत एक फावटी आमचो ओवरऑल गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो सेन्सस येता 2027च्या नंतर किंवा केन्ना घेता तेन्ना म्हाका दिसता आनी 1-2 वर्सांनी आमकां पूर्ण फिगर मेळटलें की खंयच्या समाजाचो आस्पाव खंय आसा आनी ओबीसी समाजा भितर खंयच्यो पोटजाती येता आनी तांचो पूर्ण जी संख्या आसा ती आमकां स्पीकर सर जी फिगर्स मेळटली ताजे नंतर परत एक फावटी ह्या रिजर्वेशनाचेर परत एक फावटी ताजेर डिबेट जातली, ताच्या नंतर तांची मागणी पूर्ण जावपाक शकता. स्पीकर सर बरें आहा, म्हळ्यार 27 मेरेन रावचे पडले सेन्ससाक. पयलो क्वेश्चन जालो. आतां दुसरो सप्लिमेंटरी. सरकाराक खबर आहा की पर्सेंटेज रिजर्वेशन 27% जावन पसून बॅकलॉग आहा 2141 आउट ऑफ 8325 पोस्ट. हो पयलो बॅकलॉग आहा. एडिशनल बॅकलॉग आहा 560 पोस्ट. Speaker sir, requirements like liaison officers to oversee OBC reservation compliance have not been adhered to. No departmentani liaison officer म्हणते appoint करूंकूच ना. 29 डिपार्टमेंटांनी रिजर्वेशन रोस्टर म्हणतो व्हेरीफाईड करूंक ना आनी केलो जाल्यार 5 वर्सां पयलीं केला इन वायलेशन ऑफ पॉलिसी. सो इज द गव्हर्नमेंट हॅपी विथ द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ ओबीसी जॉब रिजर्वेशन की हे जे चल्ला रोस्टराचेर जे न्हिदता सरकार कितले डिपार्टमेंट तुजो डिपार्टमेंट न्ही पूण ताजेर तूं खुश आहा काय म्हणून म्हजो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची जबाबदारी कशी आसा स्पीकर सर, जेन्ना प्रत्येक जे डिपार्टमेंट आसा ते आपापलो रोस्टर मेंटेन करता. लायझन ऑफिसर आसा तो 2141 पोस्ट बॅकलॉग आहा. एडिशनल 560 पोस्ट आनी बॅकलॉग आहा. स्पीकर सर, हे 560 पोस्ट and 227 police constable, 51 PSI, 130 MTS, 148 प्रायमरी स्कूल टीचर हे तुझेच उत्तरान म्हाका मेळिल्ले आहा. स्पीकर सर, बॅकलॉग आसतना साधारण ते हेल्थाचे 393, पोलीस डिपार्टमेंटान 324, IRBन 223, GMCन 213 आणि एज्युकेशन डिपार्टमेंटान 246 हे मेजर जे आसात तातूंत भितर आसात. ज्या वेळार हो 2014 इम्प्लिमेंटेशन जालें त्या वेळाचेर बॅकलॉग हो कॅरी फॉरवर्ड करून आतापर्यंत ज्या प्रमाणात वेकन्सी येता त्या प्रमाणात सरकार भरपाचो प्रयत्न करता. आणि सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट लायझन ऑफिसर म्हणटा तूं अपॉइंट करूंक जाय. हांगा डिपार्टमेंट आसात, नो डिपार्टमेंटांनी लायझन ऑफिसर म्हणटा अपॉइंटूच करूं ना. 19 डिपार्टमेंटांनी व्हेरीफायच करूं ना रिजर्वेशन रोस्टर आनी केलो जाल्यार 5 वर्सां पयलीं केलो. म्हणजे हे कितें इम्प्लिमेंटेशन त्या डिपार्टमेंटान एखादे वेळ जर वेकन्सी आयली ना, नवी वेकन्सी जनरेट जाली ना जाल्यार ते डिपार्टमेंट सहसा ते म्हाका व्हेरिफिकेशनाक बसनात. म्हजो एक हे आसा की सगळ्या डिपार्टमेंटांनी रॅन्डमली एटलिस्ट 1 वर्सा भितर आपलो रोस्टर हाडून सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट वेकन्सी आसूं नासूं हे एक हे जावपाक जाय. आमी त्या प्रमाणे एक सर्क्युलरय काडटात की यू गेट युअर रोस्टर व्हेरीफायड. रोस्टरा खातीर आमचे कडेन येतात ते रोस्टर आमी मेंटेन करनात. Each department is supposed to maintain their own roster. They come with their आमची कॉपी रोस्टराची कॉपी येतात. आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट व्हेरीफायज इट. जेन्ना खंयची वेकन्सी खंयच्याय डिपार्टमेंटान जाता, इमर्जिंग वेकन्सी आसा ती त्या डिपार्टमेंटाच्या हेडा कडेन वता. जर एखादे वेळ टीचर घेवपाचो आसा जर जाय ती एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन येता. एज्युकेशन डिपार्टमेंट डायरेक्ट्स देम टू फायंड आउट दी व्हेरिफिकेशन where does this vacancy falls, whether it is reserved, whether it is reserved, if it is reserved for OBC, ST किंवा EWS किंवा डिसेबल हातून भितर ती वता आणि त्या प्रमाणे त्या खात्यान वता. जेन्ना OBC आणि SC आसा तेन्ना ती सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा कडेन येता. जेन्ना ट्रायबलाची वेकन्सी आसा जर जाय जाल्यार तांकां ट्रायबलाकय घेवचें पडटा आणि EWS आसा जर जाय जाल्यार तांकां ती सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करचें पडटा. आणि जर ती डिसेबल्स आसा जाल्यार ती DEPWD म्हणजे एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान फायनली वेकन्सी कोणी भरपाची हाचेर जाता. आणि एखादे वेळ आमी जेन्ना ह्यो वेकन्सीज भरतात तेन्ना खंयच्याय डिपार्टमेंटाचे सपोजींग एक डिसेबल आसा आणि तो डिसेबल त्या कॅटेगरीन भितर आमकां मेळना जाल्यार 3 फावटी तांकां
एक फावटी कॉन्ट्रॅक्टाचेर तांकां ती वेकन्सी भरली वता, दुसऱ्या वर्साक तांणी परत एक फावटी त्या वेकन्सीक एप्लाय करप, एडवर्टायजमेंट जाता आनी परत एक फावटी भरती जाता. अशे 3 अटेम्प्ट्स केले नंतर जर तांकां ती डिरिजर्व करून जर परमनंट घेवपाचे आसा, कन्सिस्टंटली 3 फावटी मेळना जर जाय जाल्यार डिरिजर्व जाता आनी ताच्या नंतर सरकार तांकां अनुमती दिता, एनओसी दिता की तुमी आनी बरा म्हणून ती अनरिजर्वड कॅटेगरी. आनी इवन इफ इट इज फिल्ड विथ अनरिजर्वड कॅटेगरी, द नेक्स्ट इमर्जिंग वेकन्सी गोज टू सरकार म्हळ्यार तुजो डिपार्टमेंट. अशे कितले पोस्टांक तुवें दिल्ले अनुमती की ओपन अप करचे म्हणून? ना, एज एंड वेन सरकार आमी दिनाय तांकां. कित्याक पळय पोस्ट 2141 ऑनरेबल स्पीकर सर, पोस्ट आहा. सरकार म्हणजे जावंक ना स्पीकर सर, बॅकलॉग आहा. डिरिजर्वेशन करपा खातीर आमी दितात, परत ती एक फावटी सरकारान अशे कितले दिल्या काय म्हणटा अशे कितले दिल्या? ना म्हजे कडेन म्हाका दिसना दिल्या म्हणून. कित्याक इतले 19 जातींतलो कोण ना कोण मेळटलो ल्हान पोस्ट. स्पीकर सर हांव मातशें करेक्ट करता. ताणी जी डिरिजर्व करून दिता म्हटल्यार पळय इट इज फॉर द फिजिकल डिसेबल्ड पर्सन, नॉट फॉर द डिसेबिलिटी. हांव डिसेबिलिटीचे उलयना, हांव डिसेबिलिटी हांव उलयता ओबीसी बॅकलॉग. ओके, सगळे वेकन्सी खातीर म्हणटा ओबीसी बॅकलॉगाची दिवना केन्ना, ओबीसी बॅकलॉगाची डिरिजर्व करपाक केन्नाच दिवंक ना. ते फिजिकली पीएचडी कॅटेगरी जर आसत, फिजिकली हँडिकॅप्ड आनी फिजिकली डिसेबल्ड तांचीच फक्त डिरिजर्व करता. आमी हो प्रोसिजर सांगला आसा, हांवें कितल्याक दिल्या प्रोसिजर म्हाका खबर आहा. पूण आतां सरकारानूय हें मान्य करूंक जाय की हे जे फिगर हांव उलयता ते म्हजे फिगर न्ही, ते तुवेंच तुज्या उत्तरान दिल्ले आहा. 2141 पोस्ट रोस्टराचे भरूंक ना, बॅकलॉग आसा. इन एडिशन ताजेर आनी 560 पोस्ट आहा. सो बॅकलॉग भरपा खातीर सरकार क्लियर कट कितें अश्युरन्स दिता? बिकॉज सर हांव पर्सनल डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन गेला, स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंडर नवीन वेकन्सी भरच्या पयलीं पर्सनल डिपार्टमेंटान सगळो रोस्टर व्हेरीफाय करूनच उरलेल्यो वेकन्सी भरपाच्यो. सो अकॉर्डिंग टू द रोस्टर ज्यो ओबीसी, एससी, एसटी, फिजिकली डिसेबल्ड आनी हांच्या खातीर ज्यो कॅटेगरी आहा पळय त्या कॅटेगरीत भरल्यो वयतल्यो. स्पीकर सर, आतां हांव तिसरे सप्लिमेंटरीचेर येता. स्पीकर सर, भंडारी समाज म्हणटा सगळ्यान ओबीसीचो व्हडलो घटक. भंडारी समाजाक अशें दिसता की हो 27% जो हे सर्वेन हाडला हो फिगरूच पयलो सारको ना आनी तांकां आनी 18 जाती बरोबर क्लब करप म्हळ्यार तांचेर अन्याय जावप हो भंडारी समाजाचो स्टँड आसा. सो तांचो डिमांड आहा स्पीकर सर की कोटा विदीन कोटा म्हळ्यार कोटा भंडारी समाजाक 27% ओबीसीचो सेपरेट कोटा दिवचो. स्पीकर सर, आतां ह्या समाजाक 3 असोसिएशनां आसा आनी ताजे लिडर व्हडले व्हडले हांगा पसून आसात. स्पीकर सर, हे 3 असोसिएशनां तुमच्याच वेळार जाली, एक असोसिएशन आहा ते फुटून 3 जाली. आतां 3 जावन तांचे समाजाक न्याय मेळ्ळो काय कितें हो प्रश्न आहा स्पीकर सर. सो हांव मागता की तुमी ह्या असोसिएशनाक कॉन्फिडन्सान घेतले इन मॉनिटरींग द रिजर्वेशन रोस्टर ऑर डिसेमिनेटिंग इन्फॉर्मेशन की तरणाट्यांक जांकां नोकऱ्यो जाय की बाबा ही नोकरी आसा म्हणून सांगपाक हे डिसेमिनेट करपाक तुमी तांचो हेल्प घेतले काय तुमी ब्रिटिशा भशेन डिवायड एंड रूलूच करतले हो स्पीकर सर म्हाका जाय. आनी कोटा विदीन कोटाचेर तुमचो गव्हर्मेंटाचो स्टँड कितें आसा तो क्लियर सांगचो. स्पीकर सर, 2012च्या पयलीं ज्या वेळार आमचे सरकार येवचे पयलीं सावन ह्या सगळ्या समाजान एकठांय येवन एक महासंघ आनी तातूंतल्यानच ही मागणी केल्ली आसा. आनी दुसरो प्रश्न हो आसा कोटा विदीन कोटा हे आतून पर्यंत आमचे कडेन कशें हें आयलेंच ना. दुसरी गजाल आसा की कोटा विदीन कोटा जाय जाल्यार एक परिपूर्ण सर्वे सेन्सस हो परत एक फावटी येतलो, 1-2 वर्सांनी येवनी. हे कोटा विरुद्ध कोटा आमी जर परत झगडी लागपाक गेले जर जाय जाल्यार खुबशे मोठ्या प्रमाणान ताजेर बहस जातली. कारण आमकां अजून पर्यंत एक्झॅक्टली खंयच्या पोट जातीची कितली लोकसंख्या आसा, पॉप्युलेशन आसा हे आतां पर्यंत त्या निष्कर्शा पर्यंत आमी पावले ना. जेन्ना मानता की सर्वे चुकल्या म्हळ्यार तूं मानता की सर्वे चुकल्या? सर्वे चुकले म्हणून म्हणना हांव. परत एक फावटी परिपूर्ण सर्वे जातली. आतां पर्यंत सर्वे केल्ली ती CDPR सर्वे चुकूंक ना. सर्वे नवी करपाक कित्याक? सर थोड्या जाणांक दिसता की आपुणूच खंयच्या तरी एखाद्या समाजाचो कैवारी बीन म्हणून. बिकॉज सर हांव स्पेसिफिकली सांगपाक सोदता सर्वे खंयसरूच हो 12 केल्लो सर्वे विजय सरदेसाय उरतलो स्पीकर सर आनी हांव लग्नूय जाल्लो आहा. सो म्हाका हांव चेंज करना सर हांगासर कशें आसा तर तेणी सांगला की खंयच्याच समाजा कडल्यानय बी अशी मागणी अजून सरकारा कडेन येवंक ना. हांव करता मरे हांव करता मरे हांगा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दखल घेया तुमी.
Yes. स्पीकर सर हांव परत सांगता जेन्ना एक मिनिट last question. आमी जेन्ना हांवूय हांगा हो क्वेश्चन घालचे पयलीं लोकां कडेन उलोवनूच हो क्वेश्चन घाल्लो हांव तुका सांगता की भंडारी समाजाचो डिमांड आहा कोटा विदीन कोटा ताजेर तुमचो कितें स्टँड आहा तुमकां येवंक ना कितें हांव सांगता पळय त्याच समाजाचेच मनशाक सांगचें म्हणून कांय गरज ना आमकां निवडून आयिल्ले लोक म्हाकाय लोकांनी भंडारी सर फुडलो सर्वे 2027 जातलो ताज्या उपरांत जे पयलीं सरकार विचार करतले आत्ताच्या घडीक हो सर्वे जाल्लो ना आणि एक्झॅक्टली नंबर तेजो सरकारा कडेन खबर ना सो समाजाची जर तशी मागणी आयली जाल्यार तेन्ना जो आहा पयलीं स्पीकर सर हो विचार जातलो त्या फावटी जेन्ना सर्वे जातलो ताज्या उपरांत हेजेर विचार जावपाक आत्ता हेजेर कोण तरी स्पीकर सर उत्तर दिवपाक शकना आत्ताच्या घडीक कारण तो परत एकदा सर्वे जावप गरजेचें आसा त्या समाजा कडल्यान रिप्रेझेंटेशन येवप गरजेचें आसा आणि ताज्या उपरांत तेजेर विचार जावंक शकता स्पीकर सर मुख्यमंत्री म्हजे कडच्यान आमकां डिमांड आयल्यार ताका प्रॉब्लेम जाता ना स्पीकर सर हांव खंय ना म्हणटा तेणी मांडचो पण आत्ताच्या घडीक आमच्या कडेन प्रॉपर सर्वे जो आहा तो 27 जातलो सर 27 आंबेडकरूय जातले तुजे स्पीकर सर 27 आंबेडकर म्हाकाय खबर आहा 27 आमीच करचें पडटलें तें एक करना सर काय आणि फोडून स्पीकर सर आमीच करचें पडटलें तुम्ही आनी करूंक स्पीकर सर भंडारी समाजाक आणि ओबीसी समाजाक न्याय भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान दिला आणि हाचे फुडें बी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार दितले खात्री आसा 19% व्हरपाचें काम जे आहा पळय न्ही ते मनोहर पर्रीकरान केलें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्लें आनी हाचे फुडलें जे आहा पळय न्ही भारतीय जनता पार्टीचे सरकार करतले आमी ठामपणे सांगता आमकां त्या आनी कोणाचें सरकार येवपाची गरज ना तुमकां जर करपाचें 27 पयलीं करा करून दाखोवपाक जाय आणि ती कृती जी आसा पळय ती भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केल्ली आहा ते आतां कितें जायना काय म्हणटा श्री कालू सरीला Honorable Speaker, तुम्ही जाणात की Article 16(4) the Constitution gives an enabling provision for doing reservation for OBC. But the Supreme Court has said that once you have given the reservation, it becomes a fundamental right. So therefore, once you have declared that 27% reservation is there for OBC, it has to be followed in letter and spirit. Now in the reply which has been given, I just want one first clarification from the Honorable Minister. Annexure 1, you have got an Annexure 1 with you? Actually reply. विचार प्रश्न All right. In the Directorate of Skill Development and Entrepreneurship, can you see that? First item. You have said that there are vocational instruction, 20 number of OBCs which are filled, nil, that means backlog is nil, and vacancy is 22 because you have not filled 22. Is that correct? Understanding? Now I will show it to you that please look at KTC, which is serial number 47 on that list. You have 221 backlog. Can you see that? 450, 229 filled, 221 backlog, but I don't know why answer is given nil. Total should be how many? Backlog and unfilled. There are two parts, backlog and unfilled. Now look at Education Department, which is at serial number 53. Education Department, please look on the right side. There are 247 vacancies, of which, if you look on the next page, except for 9 which are backlogged, the rest are all not filled, which means you did not attempt even to fill these vacancies. Backlog means you tried, people didn't come, so you didn't get candidates or they were not eligible. I hope you're understanding what I'm asking this question. Yes. Yes. Now similarly, in Goa Police, at 67, you have 324. At 67, please look on all your backlog. There's no backlog at all. All your vacancies are 0 in the backlog. And everything is simply a vacancy, which means you are not even trying to fill it. 324 vacancies. In IRBN, there are now some प्रश्न नाही एक प्रश्न कितले घेवपाक एक मिनिट. In IRBN, it is 223, no backlog.
स्पीकर सर, न्यू पोस्ट क्रिएशन झाल्या उपरांत ज्यो वॅकन्सीज वॅकंट आसा पळय न्ही, ते दाखयता स्पीकर सर हांव फक्त एकाच खातीर सोशल वेलफेअर मिनिस्टर इज नॉट म्हणजे बाकीच्या सगळ्या जाणां हें करना अदर पेशन्स घालपाकूच जाय आशिल्लो. दे कॅन पुट इट फॉर द पर्सनल डिपार्टमेंट ऑल्सो की तुमच्यो वॅकन्सीज ज्यो आसा हाच्या अंडर कितल्यो पेंडिंग आसा आनी कित्या खातीर आसा त्यो ते घालू शकताल्यो. हाव द सोशल वेलफेअर मिनिस्टर कॅन आस्क फॉर दॅट पर्टिक्युलरली ऑफ द पुलीस डिपार्टमेंट वॅकन्सीज आनी येते दे आर नॉट गिविंग द एनओसी टू फिल दॅट पोस्ट. That's all. These vacancies have been generated now, which has come right, now. exactly. The recruitment process will follow, and then New subsequently vacancies. when it comes for advertisement, we will advertise for that. Understood my question. The vacancies right now which are existing unfilled vacancies, that does not mean. I don't think you should immediately try to cut what I'm saying. Vacancies create झाल्या तिके No, OBC Congress speaker, my question, no. My question is very simple. My question is very simple. Now, one minute. Question, as far as the backlog is concerned, my question is, why are you not having regular DPC or a DSC? Regular. Don't have it after 5 years. नाल्या लोक because आमच्या सरकार 5 वर्षांनी डीपीसी घेना आम्ही रेग्युलर डीपीसी जी आहा पळय न्हू ती घेत आसा आणि रेग्युलर डीपीसी घेता म्हणून सगळ्या डिपार्टमेंटाचो बॅकलॉग DPC is for promotion. ओके DSC is for selection. because sir 100% for the promotion Government, I think, is not concerned about the OBCs. continued Really not concerned about the OBCs. म्हणून तर फाटल्या 20 That is why you are interrupting the question. सगळं आम्ही भरून काढला आणि म्हाका खात्री Yes, हांव Surya त्याला Rema, भरतलो. Surya Rema, तुझा प्रश्न घे. Surya Rema, तुझा प्रश्न घे. बस बसून घे. Yes. Because muddo ekdam very serious. You all have said that in 2027, after the census, you all will resolve it. Try to resolve it. Anta specific to काम विचारता की you all have also failed to provide एक demand हा म्हाका दिसता हे तुमकांय ही लेटर पावल्या already about EG medical seats in GMC जे as per 100-point roster आता तेंगेलो demand पडा through entire state quota allotment was done on the basis of 100-point roster and the reservation of streams, branches, departments, specialty for post-graduation admission was intentionally overlooked over these years. And it was attempted to favor the unreserved categories because एक minute. This resultant was almost all clinical seats were taken up. सर हांव परत एकदा सांगता आमचे मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर एक्चुअली हो कंटिन्युअसली विषय स्वतः फॉलो अप करता कंप्लीटली जाऊन Because sir ये unreserved category आपण काढले आणि नोटिफिकेशन येयले हे थोड्या जाणांक करपाचे आसा कंटिन्युअसली आमचे सरकार फॉलो अप करता त्याचे नोटिफिकेशन सोशल वेलफेअर एक मिनिट ऐक आता खबर म्हाका नोटिफिकेशन येवपाचे आहा हेल्थ डिपार्टमेंट नोटिफाय करपाक ना केन्ना Because sir, नोटिफिकेशन घेवपाचें आसा म्हणून ताचे क्रेडिट घेवपा खातीर आयज तो विषय घेवन हो विषय सातत्यान मांडपी आमचे येवपाचो आसा म्हणजे येवपाचो आसा म्हणजे कितें कळना स्पीकर प्रोसेस इन द केन्ना Social Welfare Department has clearly defined. when we will notify when within this week. Next question, Shri Order sir, आतापर्यंत युवकाचे काम केलं जर जाय जरा ते ह्या सरकारान केलं आसा MBBS रिझर्वेशन दिवपाचे आसा ते ह्याच सरकारान केल्ले आसा आणि पोस्ट ग्रॅज्युएशनाकय पीजी खातीरय रिझर्वेशन करतले हेच काम करतले सरकार आसा त्या वेळार ह्या लोकांनी कितलेशेच आक्रंदन केले त्या वेळार तुमकां दया माया आयली ना खातीर आयज मोठ्या प्रमाणात भरती जाता बसून घ्या. Injustice to OBCs is clear injustice. मिस्टर वेंजी वेगस पहिले प्रश्न तुका एक मिनिट बसून घ्या. अरे तू पहिले तुका परमिट केले तुवें कालूच रेडा सांगले जॉईंट आल्लो नेक्स्ट क्वेश्चन रुजा फर्नांडीस हाफ एन आवर जालो एक क्वेश्चन हाफ एन आवर जालो नेक्स्ट रुजा फर्नांडीस Be pleased to state whether the Old Goa Church
since the old Goa church is designated. Question घ्या, question. Question 2A. 2A. Yeah. Minister. Speaker sir, reply is furnished per computer e-answer. Yeah. Since the old Goa church is designated as the World Heritage Site under UNESCO, whether the government has taken any precaution to safeguard the same. Speaker sir, पयले स्वातीर म्हाका आमच्या गव्हर्मेंटाक आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आमचो प्रमोद सावंत ताका चडांत चड देव बरें करूंक म्हणूंक जाय कित्याक आमच्या एक पार्ट एक्सपोजिशनाक ऑलमोस्ट मोर दॅन 400 crores तेणें मोडून एक पार्ट वन ऑफ द बेस्ट एक्सपोजिशन आमचे गोंयांत जालेलें आहा. तशेंच म्हाका आमच्या प्रायम मिनिस्टराकी थँक्यू म्हणूंक जाय कित्याक जेन्ना तो मारगांव मिटयेक येयलो तेन्ना तेणें सेंट फ्रांसीस झेवियराक आमचो गोंयचो साहेब म्हणून तेणें मिटिंगेन रिफर केलो. हें व्हडलें काम तेणें केलेलें आहा. तशेंच म्हाजें मागणें आहा की रिजनल प्लॅनाचेर ही ओल्ड गोवा सायट आमची रिजनल प्लॅनाचेर बोफोस जोरा सयत ही माग करपाची चड गरज. ओल्ड गोवा चर्च तशेंच सरावंडींग एरिया ही आमची माग करूंक जाय. तशेंच एक व्हडलो मास्टर प्लॅन आमचो अंडर वर्ल्ड युनेस्को हेरिटेज हो मास्टर प्लॅन जावंक जाय. तशें दुसऱ्या स्टेटींनी जालेले आहा. तेच भाशेन आमच्या गोंयांत हो मास्टर प्लॅन जावपाची चड गरज. आनी हो मास्टर प्लॅन करतना आमचे लोकल कम्युनिटीज तशें आमचे चर्च कम्युनिटीज तशें आमचे प्लॅनिंग करपाक विलेज पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता हें सांबाळपाक आनी तेणी हो व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणी घेवंक जाय. तशें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बाय सगळे इनवॉल्व जावंक जाय. तशें हायट रिस्ट्रिक्शन जेन्ना एक मनीस रिनोवेशन करता आपल्या घराचें तेका हायट रिस्ट्रिक्शन आसूंक जाय. आनी जेन्ना हायट तर आमी 1 लाख तर मायज काडून दिली गव्हर्मेंट बिल्डींग जावं कोणी उंची बिल्डींग आसूं पुलीस स्टेशना पासून काम चलता तेका पासून रिस्ट्रिक्शन जाय कित्याक फाल्यां एके बिल्डींगेक दिले जाल्यार फाल्यां दुसरेय मागीर क्लेम करतले तेका लागून तें जावंक काडना. तशेंच कितें आसता दिसाक एवरी डे 10,000 वयर थिंगा ट्युरिस्ट येता आनी जाता कितें सद्दां थिंगासर ट्युरिस्ट कोणाक गोंय येता एक पाट कोणें दुयेंत पडटा तेका लागून गरज आहा थिंगासर एम्बुलन्स दवरपाक कित्याक एम्बुलन्साची चड गरज. तशेंच चर्चीचें काम करपाक प्रश्न विचार प्रश्न घे. ना तेच सांगता हे प्रश्न हितूनच आहा. चर्चीचें काम करपाक हितून आमकां व्हडले क्रेनी जाय व्हडल्यो कित्याक चर्चीची हायट चड आसता ती क्रेनी इम्पॉर्टंट कित्याक चर्चीचें काम करपाक आनी 12 months ऑफ द इयर एक क्रेन थिंगासर आसूंक जाय कित्याक नाल्यार हे आमचें चर्चीचें काम अशें करपाक खूब डिफिकल्ट. तशेंच आमकां थिंगा पार्किंग एक त्रास जाता फादरींग थिंगासर त्रास जाता केन्ना गेटी कडेन थिंगासर आमचे ट्युरिस्ट येता आनी थोडे वेंडर्स येता हॉकर्स येता आनी गेट ब्लॉक करता गेटी कडेन येवंक दिवपाचें ना. तशेंच ड्रेस कोड आमच्या चर्चीन येताना ड्रेस कोड इम्पॉर्टंट. कोणी ट्युरिस्ट येता एक पाट कितें मोटी घालता तल्ले बस जावंक उपकारना. तशेंच आमची झाडां व्हडली आमची रॉयल पाम ट्रीज म्हणून आसा ही आमची 2 झाडां प्रश्न विचार तुमकां प्रश्न विचारला सांगला ऑलरेडी. नाही तो तुझा प्रश्न स्पेसिफिक प्रश्न विचार तुका 3 प्रश्न विचारपाक पयली प्रश्न मागीर हांव पत्तो उलयता तुका. तुजो प्रश्न कितें आसा नेमको प्रश्न कितें फर्स्ट ऑलरेडी विचारलाय पयलो. स्पीकर सर ताणें विचारला तो प्रश्न एकदम म्हत्वाचो. हांव म्हत्वाचो कित्याक लागून म्हणटा खुबशे फावटी ओल्ड गोवा जी हेरिटेज युनेस्को हेरिटेज आसा ती जरी खूब गोंयकाराच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी जगाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाची अशी सायट आसा. इट हॅज टू बी कन्जर्वड, इट हॅज टू बी प्रोटेक्टेड, इट हॅज टू बी मेंटेन. पण हातून भितर देर आर 7 churches डेजिग्नेटेड टू युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट अंडर द ज्युरिडिक्शन ऑफ आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आनी ते गोवा सर्कल. जे मॉन्युमेंट्स आमकां थंय आसात ते वन इज बाझिलिका ऑफ बॉम जेजस, दुसरे आसा ती सेंट कॅथेड्रल, तिसरी आसा ती चर्च एंड कॉन्वेंट ऑफ सेंट फ्रांसीस ऑफ असिसी, चर्च ऑफ सेंट आगुस्तीन चौथे आनी पांचवे आसा ते चर्च ऑफ लेडी ऑफ रोजरी, 6th आसा ते चॅपल ऑफ सेंट कॅथेड्रीन आनी 7th आसा ते चॅपल ऑफ सेंट कॅजिटन. देर आर 21 centrally protected monument sites of natural importance under the ASI in Goa. The preservation and conservation of work is carried out as per the specification, conservation and preservation needs of each monument. These needs are addressed through
dedicated conservation and preservation program, which is drawn up as per the ACP duly approved by DG ASI. The monuments are also maintained by daily cleaning, regular watch and ward duties. The premises of the monuments are also kept clean and presentable at all times by ASI Goa. They do necessarily monitoring of its prohibited regulated area and issues notices and show cause notices to the violators. Further actions are taken up by district magistrate. आम्ही तुमकां सगळे ताचे कितें कितें जालां ते एनेक्शरान भितर दिल्लेच आसा. हाच्या भायर ह्यो ज्यो सायट्स आसा दोज आर नॉट मेंटेन or those are not notified under the archaeological sites, monument site भितर त्यो येना. So they come under ASI. जर कोणाक खंय कितें प्रॉब्लम आसा आनी ASI तांकां जर तांकां आमची हेल्प जाय जाल्यार we will take your representation and we follow up with ASI so that तांचे कडल्यान रिप्लाय येता. We can coordinate with ASI but we cannot interfere in these monuments. आमचे कडेन जे पळय ओल्ड गोवाच्या परिसरान भितर आसात ते गोवा स्टेट प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स आसात. ते आमचे चॅपल ऑफ मंथ जे आमी आतां मेंटेन करतात आनी आमीच ताचे दुसरे कितें काम करपाचें आसा मेंटेनन्स आसा ते आमी ताचे कॅरीड आउट करतात. तातूंत त्या सायडीन थोडेशे एनक्रोचमेंट जातात. वी आर म्हणजे आमकां थंय त्या मॅनेजमेंटा कडच्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा आनी वी फॉलो आमचे जे कितें पोलिसेन करपाचे किंवा कलेक्टरा कडेन जे प्रोसिजर्स आसा ते मेंटेन करपाक एन्क्रोचमेंट काडपाक आमी ते करीत आसात. चर्च ऑफ सांता मोनिका ही आमचे अंडर आसा. चॅपल ऑफ सेंट झेवियर्स तशेंच सेंट पिटर चर्च रुइन्स आनीक सेंट पॉपुलो कॉलेज आनीक रुइन्स ऑफ ब्रह्मपूर ह्यो ज्यो सायट्स आसात ते आमचे आर्किओलॉजिकल डिपार्टमेंट गोवा गव्हर्मेंटाचे मेंटेन करतात. And we take due care and we are vigilant on that. त्या 100 मिटरांच्या भितर जो बफर झोन आसा तातूंत भितर कोणाचो एन्क्रोचमेंट जावचो न्हय, ती कितें स्ट्रक्चर्स येवचे न्हय म्हणून वी आर विजिलंट अँड वी हॅव अवर टीम मेंटेनिंग प्रिझर्विंग कन्झर्विंग ऑल दीज मॉन्युमेंट्स. म्हणूनच तुम्ही दुसरो प्रश्न विचारलो तो म्हाका की मास्टर प्लॅन खंय आसा काय म्हणून. मास्टर प्लॅनसून हे करतलो जर जाय देर वेर अ रिक्वेस्ट विच हॅड कम आणि आम्ही तो रिक्वेस्ट आसा तो हांचे कडेन धाडिल्लो कोण आमचे ASI आणि ASI परत आमकां बरयल्ले की आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे TCP डिपार्टमेंट आसा ताजेर चर्चाय जाल्ली आसा फाटल्या खुबश्या सेशनान. आता ह्या सेशनान चर्चा जाल्ली आसा की ताच्या आजूबाजूच्या परिसरान भितर इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन येवचे न्हय आनीक हे सगळे काम आमी म्हणजे कोणाकय खंय त्या म्हणजे युनेस्को हेरिटेज सायट आसा तातूंत भितर कोणाचे इंटरफियरन्स जावचे न्हय म्हणून स्पीकर सर आयज तातूंत भितर कायदे हे सगळे केल्ले आसा बट इट डज नॉट कम डायरेक्टली अंडर दी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. आनी तो मास्टर प्लॅन आसा आमी तो जो करपी आसात स्पीकर सर तो TCP डिपार्टमेंटा कडेन आमी फॉलोअप करतात. स्पीकर सर हिंगासर पयले सुवातेर रिजनल प्लॅनाचेर बफर झोन मार्क करपाची चड गरज. दुसरे मास्टर प्लॅन सगळे स्टेटीनी असो केलेलो आहा आनी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटानी ही करपाची चड गरज आहा. कित्याक लाखांनी ट्युरिस्ट येता कमले आनी हे आमचे युनेस्को सायट जावन आसा आनी ही आमकां प्रोटेक्ट करपाची चड गरज. तशीच जी हांवें क्रेन पळय मागल्या ती 12 months ऑफ द इयर ही क्रेनीचेर तिका काम चालू आसूंक जाय. कित्याक ह्या मॉन्युमेंट्साक आमचे हायट आसता तेका रुफिंगाचें काम आसता तेका लागून तांकां त्रास जावप करना. हे चड चड इम्पॉर्टंट काम. तशेंच खुबशे तेजे ड्रेनेजी आसूंक जाय सायडीक. आजुनूय इगोर्जे आमचे सायडीक ड्रेनेजी ना. तशेंच आमचे भितरल्यान एक कल्वट आहा तो एवरी इयर तो लीप जायना तो एक लीप करपाचो. हांव मातशें त्या नदरेक हाडटा मात मास्टर प्लॅन हाडपाची चड गरज. हे म्हाका मातशें तुवें इन्शुरन्स दिवचे मास्टर प्लॅनाचेर. स्पीकर सर हे जे युनेस्को हेरिटेज अंडर ASI कडेन आसा मॉन्युमेंट्स ते आमी मॅक्झिमम कितें आसा की आमी तांचे रिक्वेस्ट घेतात आनी गोवा गव्हर्मेंटाचे परमिशन घेवन आमी परत रिडायरेक्ट TCP करपाक शकतात. आवर रोल एंड्स देर. पूण ताचे भायर जे आमी मेंटेन करतात ते मॉन्युमेंट्साचेर हांव तुका दिसता जर जायत आमी केअर घेना म्हणून आय जस्ट तुका दिता की खंयचे खंयचे हाजेर कितलो खर्च केलो तो. बाजलिका ऑफ बॉम जेजस चर्च
हाचेर एलोकेशन जाल्ले आमकां 1,08,08,182 ते फुल्ली युटिलायज केल्ले आसा, तेजे मेंटेनन्स केल्ले आसा. सेंट कॅथेड्रल चर्च आसा ताजेर 1,43,00,000 आशिल्ले, ताजेर आमी खर्च केला, मेंटेन केल्ले आसा. चर्च अँड कॉन्व्हेंट ऑफ सेंट फ्रांसीस SSC 99 lakhs ह्याचेरय आमी खर्च केल्लो आसा, ते एक्सपेंडिचर फुल्ली केल्लो आसा. आमी आवर लेडी ऑफ रोजरी ऑफ चर्च हाजेर 36 lakhs आमी मोडलेले आसात, ताजो एक्सपेंडिचर जो सँक्शन जाल्लो तो केल्लो आसा. सेंट अगुस्टीन चर्च आसा ताजेर 70 लाख आमी मोडलेले आसात, जे आमकां सँक्शन जाल्ले, म्हणजे फूल फंड्स जे एलोकेट जाल्ले आसात ते आमी केल्ले आसात. सेंट कॅथरीन चॅपेल आसा ताजेर सादारण 20 लाख आमी मोडलेले आसात. म्हणूनच आमी जे भितर एक्सपोजिशन पसून केल्ले आसा पळय न्ही ते ASIनच केल्ले आसा, आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान तातूंत भितर केल्ले ना. सो तुका जर दिसता कितें तुमचे जर आनी प्रपोजल आसा खंय स्पेसिफिक प्रपोजल आमचे कडेन दियात, वी विल फॉलो इट अप. Very specific. लास्ट क्वेश्चन तू मागीर उलय. स्पीकर सर, आतां आमकां मिनिस्टरान सांगलें तें बरें सांगलेलें आहा, जाल्यार कितें खुबश्यो दुसऱ्यो अनआयडेंटिफायड चर्चीज आहा, त्या चर्चीची हेतून घालपाची गरज आहा. आनी सरावंडींग आतां सांत अगोस्तीन चर्च जी म्हटल्या न्हू थिंगासर फुटपाथ सारकी ना, थिंगा इनकम्प्लीट आहा. आनी तिका सगळे हे सरावंडींग चर्चीक न्हू रस्ते बरे जावंक जाय, कित्याक न्हू आमच्या लाखांनी तिका लोक येता सायट सींग करपाक, हे चड इम्पॉर्टंट. कारण सगळ्यो आख्या गोंयान असल्यो त्यो हेरिटेज सायटी आहा तांकां अशें ब्युटिफिकेशन करपाचें चड इम्पॉर्टंट. तेका लागून ते एक मागपाचें म्हाका कडेन. आनी ती झाडां जी हांवें म्हणल्या जी आमची रॉयल पाम ट्रीज हे 2 थिंगासर. स्पीकर सर, परत आमी सांगले आसा की जे कितें रेग्युलर मेंटेनन्स लागता वी विल कॅरी ऑन विथ दॅट, आनी आतां आमी मेंटेन करतात. कळ्ळें? तुजो प्रश्न स्पेसिफीक कितें आसल्यार सांग. प्रश्न तुवें कितें सांगलें तितकें आमी करून घेता. मंत्री जो पण मोठा स्पेसिफिकली जो तुम्ही म्हणा की तुम्ही म्हणा तुगे आन्सरान आणि while replying to Rudolph, all precautions are being taken to safeguard the UNESCO World Heritage Site. I am saying that this is hollow, your promise is hollow. कित्याक स्पीकर सर, आता ASI तुवें 7 you read the 7 protected churches. आता you have failed to mention about 54 illegal structures. Number 2, जो illegal bungalow थिंगा within 100 meters, वो illegal bungalow थिंगा कितको येलो, ASI कितको आलो, कि who has failed, which department has failed. आता legal violations येयला स्पीकर सर, इतले म्हयने जाले, ऑरसभर जाले. आता हेजेर वो it seems to be a political protection, regulatory failure on type of the department. Specifically, I wanted to ask you, you said nothing, no, or illegal, whether the government considers the construction of this illegal bungalow within the proximity of Old Goa's UNESCO site as a failure on and precautionary framework जे तुम घेवपाक जाय. You have failed. Because action has time and again, या हावजान भितर या इलिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर खूप चर्चा जाला, कोण रिस्पॉन्सिबल आसा. या सरकारान प्रोटेक्ट करपा खातीर कितें केल्लें आसा, इलिगल एनक्रोचमेंट जावपाक जायना म्हणून या सरकारान हो इश्यू एकदम विषय आसा तो TCP कडेन तुम्ही घासलेलोच आसा. हावजाचो वेळ इश्यू जे विषय डिस्कस जाल्ले आसात, जे विषय रेस्ट जाल्ले आसात, ताका तुम्ही परत काडपाचो प्रयत्न कितें करतात. But my department is not concerned about this. It is your role as ASI to protect that monument. Why are you protecting that illegal structure? Why? TCP has revoked. But why is the question? This matter is subjudice and this has been discussed again and again this house on this same subject. Again and again this house is because sir 54 illegal structures आहे. या 54 illegal structures जाता. 54 opposition leader उत्तर दिता. ऐकून घे. बंगलो केन्ना ऐकून घे. when will you उत्तर answer the when will you basically demolish this illegal bungalow? Yes. Speaker sir, बाकीच्या मॅटर सबज्युडिस opposition leader you make a statement. We need an assurance. opposition leader you or illegal bungalow पडा केन्ना वयतलो issue. Speaker sir, उत्तर एक मिनिट. Speaker sir, या हावजाचो टाइम तेन्ना ते मॅटर सबज्युडिस आसा and this is discussed again and again in this house. Because sir, Why are you wasting this time? There are people. Because sir, selectively तुम
Opposition leader, रिगार्डिंग द ओल्ड गोवा Opposition leader, या विषयाचेर सातत्यान आमचे सरकार करी जायचे आसा. Opposition leader, Opposition leader, Speaker sir, Opposition leader, Speaker sir, मुख्यमंत्री Speaker sir, Speaker sir, Speaker sir, Speaker sir, वा प्रश्न असा या खात्याशी संबंधित ना ऐकून घ्या पहिले स्पीकर सर, नाका जाल्ल्या खात्याचो विषय संवेदनशील आसा. स्पीकर सर, मुख्यमंत्री उत्तर दित आसा सिद्धांत जे आसा तुम्ही अशा वर्गा वादा बरोबर दी तुमचे उत्तर ऐकून घ्या तुम्ही बाबा स्पीकर सर, त्यांना अवघा समोर नाका जाल्ली गोष्ट दाखोवपाची सर जाग्यावर बसा अपोजिशन लीडर युरिया जाग्यावर बसा स्पीकर सर, तुम्ही नेक्स्ट क्वेश्चन घ्या. जाग्यावर बसा प्रश्न जो असा या खात्याशी संबंधित ना आणि या प्रश्नाचेर खूप चर्चा झाली असा. नेक्स्ट क्वेश्चन Alex Lawrence. Next question. I may be permitted to ask question 3B. रोज असे फ्रंट पेजर येवपाक ह्या तरेचे गोष्टी जाता. Question Sri Speaker sir. Alex Lawrence. Speaker sir. अशा तऱ्हेचे वर्तन पंचायत विचारात शांतपणे चालत असताना तुम्ही किंवा जे अवकाश मुख्यमंत्री झाला तुम्ही ते ऐकून घेऊन तयार करून पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर अपोजिशन लीडर जागा बसा सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढला सर प्रश्न किती हे रुलींग दिवपाची गरज आहे की नाही सीएम ते रुलींग